एक व्हिडिओ बाबा एंड्रून फॉरवर्ड केलो सांताक्लॉज सांताक्लॉज म्हणून एकलो वेस घाल न ते अन्य देवाचे कितें हें कर न ते आयल्या फिल्मांतले काल एक डायलॉग काण तांचे कंतार काण तांचे बरी हें केलां आज तो आतां संपोवन पडला कित्याक आमच्या जायतीं क्रिस्तांवांक गेल्यान ते सिनेमा पळोवंक तुमी वायटाक संपोडटात काळोक तुमकां मागीर दोस्ता भाव भयणीन सुकोनी पळोवंक वचनाका ते सगळें सैताना विचार मांडून हाडलां आज कोणी पळोवंक गेल्या जाल्यार पळया तुमच्या मुखल्या जिवितांत कितें ना कितें वायट तुमकां घडटलें ताच्या पयलें सर रडा पाताक तुमच्या रडा जेजुसाचे पाटी ये आनी जेचे एक वटांत रावा नांद्र वय की न्ही पळया आज कोणी सांगतले नात देखून तूं ओडो लेखा बहिणी सांगलें न्ही येतात निमाने आसात निमानी वळ पयले मास ना जाल्यार समजा ना इक्की सवी वळ भुरग्यांनो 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 कुर्ड्या देवातावन पयस रावा कुर्ड्या देवातावन पयस रावा देवाचे उतार सांगता हे मुर्त्यो कर न बोंबी कर इमाज्यो कर नानिकाले कर रुपणी कर न कोण देव म्हणून कोणाक उंच भरला त्या देवातान पयस रावा नांव हांव सांगना नांव हांव तुमकां कळायचे ते कुर्डे तांकां दोळे आसात पूण कान आसात ते तोंड आसा जीब आसा काले हात आसात आनी गले ताळो पांय आसात आं बरें कान जाल्यार दिता किर्तन 115:4-8 कीर्तन 115:4-8 Psalm 115:4-8 त्या कुर्ड्या देवान कित्या पयस रावाचे आयका तांच्यो मुर्ती रुप्याच्यो मुर्त्यो रुप्याच्यो आनी भांगराच्यो भांगराच्यो मनशांच्या हातांनी मनशांच्या हातांनी त्यो केल्ल्यो तांकां तोंड आसा पूण ते उलयनात दोळे आसा दोळे आसात पूण पळयनात कान आसात पूण आयकनात नाका आसात पूण हुंगानात तांकां हात आसा हात आसात पूण आपोडनात पांय आसात पूण सलानात तांच्या गळ्यांत कसलोच आवाज भायर सरना त्यो करतात त्यो करतात ती आनी तांचेर विश्वास दवरतात कुर्ड्या देवाचेर विश्वास दवरतात ती कुर्डेत जातले तोंडेत जातले मोनेंत जातले केप्पे जातले आनी काले आर मारलेले जातले आनी कितें कितें जातले म्हणजे हांगा बरोवन घाला पयल्यांत